बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Carmel Preren disporta nialac gosumeistank hau bapu Deep Fernand boro येऊ करमकता आज जानेवारीची 17 तारीख आयतार सदाकाळ असो दुसरो आयतार आज मी संभ्रमता ऐचे दिसाच्या नियाळाक ऐचे वांजलाचे वसप मी ऐकूया. सांजुआंच्या वांजलांचे वसप अध्याय 1 वाक्य 35 ते 42. जॉन दुसऱ्या दिसा जुआव आपल्या दोग शिसां सांगाता नव्यान थंय उबो आसलो. तवळू ताणें जेजूक तेनेच्यान सुमकोन वेताना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही उतरां आयकल्ले दोग शिस जेजूचो फाटलाव करून गेले. जेजू फाटीं उलो आनी ते आपणा फाटल्यान येतले तें पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हणून विचारूंक लागलो. राब्बी, तूं खंय रावताय म्हणाले ते. येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तें तांणी पळयलें आनी त्या दिसा ते ताचे सांगाता रावले. जुआंचे आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे. ताणें वचून पयलें आपल्या खाशा भावाक सिमोनक सोदून काडलो आनी मेस्सिया आमकां मेळ्ळो म्हणून ताका सांगलें. उपरांत तो सिमोनक जेजूचशी आपोवन आयलो. जेजून ताका पळयत म्हळें, तूं जुआंचो पूत सिमोन, तुका ह्या फुडां केफस म्हणटले. तशें म्हळ्यार पेद्रू वा खडाप. देवाचें उतर हें, वाकन्नी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू. आयच्या पयल्या वाचपांत तशें वांजेलांत आपोवणें आमकां पळोवंक मेळटा. हेच्या पयल्या वचपांत सामुएलाचें आपोवणें. उलय सोमिया आयकता सो साकोर म्हणून तो जाप दिता. 3 फावटी देवान सामुएलाक आपयलें रातीं तो न्हिदल्ल्या वेळार आनी सामुएलाक कळ्ळें ना आनी निमाणें एलीन ताका सांगून दिलें. आनी हाचे उपरांत सामुएलाक देव आपणाची खुशी उगडापी करता आनी एक प्रवादी जावन सामुएलाक नेमता आनी जायतीं वर्सां इस्रायलाचें तो मुखेलपण घेवन तांचो नीतिकर्ता जावन आपणाची सेवा दिता. हेच्या वांजेलांत आतां आमी आयकलें त्या दोगां शिसांचें आपोवणें. आनी एकलो शीस कोण म्हूण कळीत ना, पूण एकलो शीस पेद्रूचो भाव आंद्रे. आनी हेच्या दुसऱ्या वाचपांत हें कशें जियोवचें गी म्हणून आमकां कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पाऊल शिकयता. तर भावंडां भयणीनो, हेचो नियाळ आमी करतना पयल्यान आमी उडास दवरूंक फावो देवाक आमची गरज आसा. गॉड केदें व्हडलें अजाप न्ही गी. देवाक आमची गरज आसा. देव इतलो सर उपदवेदार रचणार सगळें ताका आपल्या एकाच उतरान करूंक जाता, तरी तो आमचे कडेन आमचो आदार मागता. जिवितांत व्हडदींत नवीकरण हाडली तसली ती म्हणटा, आज जेजूक हात नात, पांय नात, जीब ना. तो आमचे शिवाय तो चलोवंक शकना. तो आमच्या जिबे शिवाय उलोवंक शकना, आमच्या काना शिवाय आयकूंक शकना. देखून आमी उलोवंक शकना, आमच्या काना शिवाय आयकूंक शकना. देखून आमी ताचे हात, पांय, जीब, कान, दोळे हें जावंक तो आमकां आपयता म्हणून ती आमकां सांगता. भावनो आनी भयणीनो, संगती मुखांतर उलोवंक लागलो. पुर्णासल्ल्यान जाल्यार आमी पळयता घडघड्या मुखांतर ताणें आपणाचें हजरपण दाखयलें. मोडा मुखांतर आपणाचें हजरपण दाखयलें. जळत्या बोल्या मुखांतर देव उलयलो. अशे विविध प्राकृतीक संगती देवान
देवान वापरल्यो. फुडें तो प्रवाद्यांक पळयता आनी प्रवाद्या मुखार तो उलयलो, राया मुखांत्र तो उलयलो आनी निमाणे जेजू क्रिस्त मुखांत्र देवा बापान आपणाक उगडापो केलो. आमच्या आवय बापाय मुखार तो उलयता, शिक्षकी मुखार उलयता, हर एका क्रिस्तांवा मुखार तो उलयता आनी हर एका संती मुखार उलयता म्हूण सांगयत. तरी आज देवाक उलोवंक सोडच्यो तसल्यो जिबो इल्ल्यो उणो जाल्यात म्हणयत. तसले देवाक कान दिवचे तसले कान उणे जाल्या म्हणयत, गन्ने करची उणी जाल्या म्हणयत. सगळ्यांचो सुखी सचिंत आसात. कोणी देवाचे उतर परगट जाल्यार ताचे थंय कितें उणेपण आसा म्हणून सोदचे तसले आसात. आनी हें देवान उलोवंक साध्यच ना म्हणून सांगचे आसात. देव कोणाकय आपोवंक शकता, देव कोणाक आसा, देव कोणाकय आपोवंक शकता, देव कोणाय मुखांत्र उलोवंक शकता. देव आपल्या परजेचो मोग करच्याक कोणाय मुखांत्र उलोवंक शकता. पूण भाऊ आनी भयणीनो, एक समस्या आसा. गेम आशिल्लो तो टीव्हीर घोव बायलांक पासत तो गेम आशिल्लो. घोव आनी बायल एकामेकाक कितली समजून घेवंक शकतात म्हणल्या विशयान तो गेम. आनी त्या गेमांत उतरां वापरूंक नासलीं त्या विशयान तो गेम. आनी त्या गेमांत उतरां वापरूंक नासलीं. घोवान एक्ट आउट करूंक आशिल्लें, म्हणजे ताणें आपल्या नटना मुखांत्र जें कितें ताणें बायलेक सांगूंक आसलें नटना मुखांत्र कळोवंक आसलें. आनी बायलेन तें सांगचो एका दादल्याक मेळ्ळो एक अवकाश त्या गेमांत. आनी त्या दादल्यान त्या स्त्रिये लागीं सांगूंक आशिल्लें, हांव तुज्या पुताचो बापूय, हांव तुज्या पुताचो बापूय म्हणून कम्युनिकेट करूंक आशिल्लें, नटन करून दाखोवंक आशिल्लें. आनी बायलेन करेक्ट जावन इंटरप्रेट करूंक आशिल्लें. तो दाखयता हांव आनी तिका लागून तुज्या भुरग्याचो बापूय. आनी ही इंटरप्रेट करता बापूय म्हणटना अशें करतना हांव राय म्हणून तिका समजता. पयलें म्हणटा नेक्स्ट तूं ल्हान भुरगें म्हणून ताणें सांगलें म्हणून इंटरप्रेट करता. तिसऱ्यान हांव व्हड, तूं ल्हान पूण हांव भुरग्याचो बापूय म्हणून तिका 3 अवकाश दिल्यार तिका समजूंक ना. आनी हाणें कम्युनिकेट केल्लें आनी नटन केल्लें तिका सारकें रितीन इंटरप्रेट करूंक जावना. म्हणजे जें कितें आमी सांगूंक आशेता समजून घेवंक इल्लें कश्ट. आतां देव कितें सांगूंक आशेता तें समजूंक थोडे फावटी कश्ट जाता. मनशांनीच उतरां मिने सांगचें आमकां समजून घेवंक इंटरप्रेट करूंक कश्ट समजून घेवंक इंटरप्रेट करूंक कश्ट जाता तर जाल्यार देवान सांगचें आनीक चड कश्ट जाता. तितलो सलीस न्ही. देखून सामुएल धांवता येयली तशी ताणें आपयलें म्हणून समजूना ताका. पवित्र पुस्तकांत जायते फावटी असलें घडटा सारके रितीन समजना. आनी ह्या खातीर देवाक मनशान समजूंच्याक, देवाक मनशान अनुभव करच्याक, देवाक मनशान सागच्याक, देवाची वेंग मनशान घेवच्याक देवाक कम्युनिकेटर्स जाय. देवाक आपणाचो मोग मनशा कडेन वांटून घेवच्याक कम्युनिकेटर्स जाय. वांटतले तसले जाय, पाशार करतले तसले जाय. देवाक समजून देवाचो मोग न्ही देवा विशयांत कितेंय एक चिंतून देवाचे फर्मान देवाक सूख रितीन पिक्चर करचे तसले, देवाक सारके रितीन रिप्रेझेंट करतले तसले जाय. ह्या खातीर देव आशेता. तूं खंय रावताय?
जुआन बाप्तिस्त जेजू विशाल म्हणालो देवाची शेळी म्हणजे तो जाऊन असा सोडवून जा मागलो आणि येशीस ताच्या लागीं वचून विचारना वैगी तूं सोडवून जा गे आमकां खाला हें करता काही तेंगा तांचे सवाल ऐकत तूं खंय रावताय तूं सोडवून जा गे आमकां खाला हें करता काही तेंगा तांचे सवाल ऐकत तूं खंय रावताय आणि वांजल म्हणता हे बारीक सवाल खंय रावताय वांजल म्हणता ते गेले ताच्या सांगात रावले आणि दुसऱ्या दिसा अंद्रू येवन म्हणता आमी सुम्याक देखला जेजू सांगली तो सोडवून जा तो मागलो म्हणल्या निर्धाराक ते येवन पावले कशें जाय खाली एका दिसान जेजूक तितलें कम्युनिकेट करूंक जालें गे खंडी जावन हें उतरांनी न्हय खंडी जावन जेजून तांकां अजापां करन खंडी जावन जेजून तांकां अजापां करन गे उतरांनी कन्विन्स केल्लें न्हय ताच्या सांगात ते रावले तेन्ना जेजूची रूच तांकां मेळ्ळी सान फ्रांसीस आसिसीच्या जिवितांत जाल्लें एक गडीत अशें आसा एक दीस कोवेंताक भरती जाल्ल्या एका नव्याच्या तरणाट्या लागीं म्हणालो फाल्यां आमी शुभता प्रगट करूंक फाल्यां व्हडल्याक या त्या तरणाट्याक भारी खोशी फ्रांसीस आसिसीन म्हाका आपयला शुभता प्रगट करूंक खंडीत जावन हेचे आपयला शुभता प्रगट करूंक खंडीत जावन हेचे म्हणून निर्धार करता भारी खुशी सगळी रात गणित पडना दुसरे दीस दोगी सकाळी फुडें उठून गेले वेताना एक आनी ती व्हडली माई ते व्हड उतरोवंक भारी प्रयत्न करनासली आनी फ्रांसीस आसिसीन तिका व्हड उतरोवंक कुमो केले उपरांत एक इल्लो वेळ जाल्या उपरांत आनी एकलो इल्लो लांकडाचो बरो भोवशा उजो करूंक जाल्या उपरांत आनी एकलो इल्लो लांकडाचो बरो भोवशा उजो करूंक खांदयो कश्ट जातालो ताका उखलूंक कोणी नासलें आसिसीन वचून ताका कुमो केली माथ्यार दवरूंक बरो खांदयो कुमो केली आनी इल्लो वेळ मुखार येताना हळ्ळे घेवन पावले थंय हळ्ळेंत गोवाचें बेळें हे दोगी जण गेले फ्रांसीस गेलो ताणें तांचे सांगात लुवोवंक सुरू केलें तांकां कुमो केली अशें सांज जाली सांज जाताना पाटी आपल्याच्या कोवेंताक पाटी येयले हाका ह्या शिसाक भारी बेजार चाप्पे खाली होप शुभता प्रगट करूंक या म्हणून सांगिल्लें आनी हो लांकूड उखलून आनी कालें करन गोवलवून सगळो दीस पसार केलो कांय एक उलोवंक ना कांय ना आनी म्हणालो तुवें सांगिल्लें काल शुभता प्रगट करूंक येता म्हणून पळय आमी तो म्हणालो फ्रांसीस तर सकाळीं आत्तां मुसर आमी कितें केल्लें आमच्या नडत्यान कम्युनिकेट करूंक जायनासलें उतरांनी कम्युनिकेट करूंक जायना म्हणालो जर आमच्या जिवितांत आमच्या नडत्यान जर आमी कितेंय सांगूंक शकना खाली बनावटाचे मात्र मोस्करची उतरां मात्र आमी सांगयत मोग करची उतरां आमच्या नडत्यान उतरांच्या चड बळिश्ट रितीन बळवंत रितीन आमी कम्युनिकेट करिये आनी हें आंद्रू समजलो जेजूच्या उतरांक आयकून पळोवन आंद्रू जेजूक मेस्सिया म्हणून सांगता न्ही बगर जेजूचो मोग साकोवन जेजून चलची रीत तो पळोवन जेजू कशें आपणाक कंडक्ट करता हेरां लागीं कशें वेवहार करता तें पळोवन एका निर्धाराक आयलो वो खंडीत जावन आमचे बरी न्ही वो खंडीत जावन आमचे बरी न्ही हाचें थंय दुसऱ्यांचो कितें आसा हो मेस्सिया वो मागलोलो भाऊ न्ही भयणी न्हू आमचे आपोवणे ह्या संवसारांत खंडीत जावन आमच्या ल्हान ल्हान क्रिस्त्या मुखार आनी इल्लोसो मोग घालूंक शांती रुतां करूंक आनी इल्लेशें समाधान हेरांच्या जिवितांत हाडूंक आनी इल्लोसो संतोश आनी इल्लेशें बरेपण आनी इल्लीशी गोडसाण आनी एकल्याच्या जिवितांत घालूंक आमचें आपोवणें न्हय व्हडलें सांगूंक आमी जायते फावटी चिंतचे आसा शुभता प्रगट करची म्हळ्यार बायबल वाचप बायबलाची उतरां बायपाट करची
अर्ज आसा थोडे तुमचे सांगचे पूण न्हीज जावन शुभ व्हरता म्हळ्यार शुभ बरी खबर म्हळ्यार देव आमचो मोग करता. देव तुजो मोग करता. देवाक तुजे विशयान पडून गेला. देव तुका सोडून घालिना. देवान तुजी सोडवण घेवन गेला. देव तुका सोडून घालिना. देवान तुजी सोडवण केल्या. तुका शिक्षा दिवंक तो आशेना. तुका वेंगूंक तो आशेता. ही बरी खबर. हे आमच्या नडत्याद्वारे आमी प्रगट करूंक उतरांच्या काही सड बरें बघा आमी अर्घ दिवया. खंडीत जावन आमच्या वडिलां मुखांतर आमच्या आवय बापाय मुखांतर देवाचो मोग आमकां मेळ्ळा. आमच्या शिक्षक शिक्षके मुखांतर आमच्या भाव भयणी मुखांतर देवाचो मोग आनी बरेंपण आमकां मेळ्ळा. हे बरेंपण हेरांक वांटचें तसलें उदारपण आमकांय मेळ्ळो. कांय फाटी आशें नासतना हेरांक उदारपण आमकांय मेळ्ळो. कांय फाटी आशें नासतना हेरांक उदारपणान आमचो मोग देवाचें बरेंपण वांटूंक आमकां साध्य जावं. आनी ह्या मुखांतर आमी देवाचे हात, आमी देवाचे पांय, आमी देवाची जीब, देवाचे कान, देवाचे काळीज सारक्या रितीन उपयोग करूंक फावो जावं. हें बेसांव सुमेस्तांक फावो जावं. आमेन. श्लोक. आबले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आबले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागवून दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां, आमच्या देवाचें किर्तन हें. आबली तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेदना आबले हांव येता म्हणलें हांवें. आबले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शस्त्राच्या ग्रंथ कवळेंनी म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजे धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोमोन आसा. आबले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सडवणेची बरी हांवें प्रगट केल्या. म्हजें तोंड हांवें धांपून दवरूचो ना. हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. आबले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन बेनेडिक्ट फ्रांसीस सर्डाना उडुपी तावन, एथन सिक्वेरा जोगेश्वरी मुंबय तावन, स्टेल्ला डिसोजा कळ्ळिगे बंटवळ तावन. तिका 70 वर्सां आज सोमतात. ह्या सुमेस्तांक जल्म दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर तुमच्या. त्याच प्रमाणे सिरिल आनी ग्रेटा रोड्रिगस दुबय तावन, कॅन्युट सुनील आनी सोनिया डिसोजा बेंगलोर तावन, नीती आनी ग्लेन मिनेझस दुबय तावन, पॉल आनी प्रिया डिसोजा दुबय तावन, एन्सिला ब्रिटो शिरवा उडुपी तावन, रॉनी आनी जानेट मार्टिस मीरा रोड मुंबय तावन, प्रिया आनी पॉल डिसोजा दुबय तावन काजराचो दीस आज संभ्रमतात. तुमकां सुमेस्तांक काजराच्या दिसाचे सुभाशय. कंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू अँड युअर फॅमिलीज. तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर, भुरग्यांचेर देवाचे आशिर्वादां सदांच आसूं म्हूण आमचें मागणें. तेच प्रमाणे देवदीन फ्लॉयड कुटिनो मुंबय
सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भोवनी भयणो, कालच्या दिसा म्हजो जल्माचो दिवस आसलो. तुमी जायत्यांनी म्हाका सुभाशय धाडलेले आसात, म्हजे पसून मागलेलें आसा. तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक पोटी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक पोटी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मोगाक, उत्तेजनाक तुमी दिवचो पाठिंबो आनी म्हजे पसून भेटोवचें मागणें आनी सॅक्रिफीस हाका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पसून कालच्या दिसा मिसा वेळार हांवें मागलां आनी म्हजें मागणें सदांच उडास दवरा. परतेन एक पोटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. आयचो नियाळ दिल्ल्या मनात एक बाब दीप फेर्नांद हांकांय दिन वाजता. देव बरें करूं.